भारताचो आदलो प्रधानमंत्री राजीव गांधीची पुण्यतिथी पुराय भारतात दहशतवाद विरोधी दीस म्हण मनयतात। गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वांगड्यांनी पणजेच्या काँग्रेस हाऊसात ताच्या फोटवाक हार घालून ताज्यो यादी जागयल्यो। पळयात। राजीव गांधीचो आयज पुण्यतिथी। आयज सगळ्यात पयलीं सकाळीं बांबोळे राजीव गांधी मेडिकल कॉम्प्लेक्स हांगा जो तेंची स्टॅच्यू आसा थंय वचून आमी तांकां आर्गां भेटयलीं आनी नंतर काँग्रेस हाऊसान येवन तेंच्या तस्विरीक हार अर्पण करून आमी आर्गां ओंपयलीं। आयचो दीस आतंकवाद विरोधी दीस, एंटी टेररिस्ट डे असो देशभर पुराय देशभर मनयतात। तो आमी काँग्रेस हाऊसान मनयला। शपथ घेतला आमी की आमी ह्या गोंयांक बरें करपा खातीर, ह्या गोंयच्यो ज्यो वायट गोश्टी आसा त्याच्या विरुद्ध झगडपा खातीर आमी सगळे मेळोन एकठांय येतले। फक्त काँग्रेस पार्टीचे वावुरपी नासून सगळे गोंयकारांक एकठांय हाडटले। सगळ्या गोंयकारां बरोबर गोंय राखपा खातीर, मनीसपण राखपा खातीर आनी गोंयकारांचो अधिकार राखपा खातीर आमी वावर करतले असो शपथ घेतला। आमकां अभिमान दिसता की सर्गेस्त राजीव गांधीन जें विजन आनी जें मिशन आपणाच्या नदरेन दवरून हो देश घडोवपाचो बुनयाद घातली, ते बुनयादीक आयज आकार येता। आनी राजीव गांधीन खास करून तरणाट्या खातीर 21 वर्साचे पिरायेचेर 18 वर्साचे पिरायेक जे तरणाटे आसा तांकां वोटींग रायट दिवपाचें काम राजीव गांधीन केलें। पंचायती राज खऱ्या अर्थान तांकां पावर दिवपाचें काम राजीव गांधीन केलें। महिलांक जे रिजर्वेशन आयज मेळटा तो वावर राजीव गांधीन केलो। पण तांकां खूब तरणे पिढीर तांकां मारले गेले आनी त्याच खातीर आमी एक बरो नेता आयज आमच्या देशाक आमी मुकलेले आसा। आयच्या खिणाक आमी तांकां आर्गां ओंपता आसतना ह्या गोंयच्या जनते कडेन मागणी मागता की आमी सगळे मेळोन आमचें गोंय सांबाळपा खातीर, आमचे गोंयची अस्मिताय सांबाळपा खातीर, आमचें गोंयकारपण सांबाळपा खातीर, गोंयची संस्कृताय सांबाळपा खातीर आमी एकचारान रावुया। जें वायट आसा तें सोडून दिवया, जें बरें आसा घेवन मुखार या। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिक्स, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।